नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगनाथ हांणी आयज मॉरिशसांतल्या अगालेगा जुंव्याचेर उदरगतीच्या प्रकल्पांचें संयुक्त उक्तावण केलें. दोनूय फुडाऱ्यांनी व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं ह्या प्रकल्पांचें उक्तावण केलें, जातूंत नवी हवाई पट्टी आनी सेंट जेम्स जेटी तशेंच 6 समुदाय उदरगत प्रकल्पांचो आस्पाव आसा. ह्या सुविधांक लागून हवाई आनी दर्याची जोडणी वाडटली आनी दर्यादेगेवयली सुरक्षा घटमूट जातली. तशेंच अगालेगा जुंव्याच्या समाजीक आनी अर्थीक उदरगतीक चालना मेळटली. हे संदर्भांत उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारत मॉरिशस संबंद चैतन्यशील आनी अद्वितीय आसा अशें म्हणलें. भारताच्या शेजारी धोरणांत मॉरिशस हो म्हत्वाचो भागीदार आसा अशें तांणी सांगलें. मेट्रो लायन, समुदाय उदरगत प्रकल्प, सामाजीक घरां, ENT हॉस्पिटल, नागरी सेवा महाविद्यालय, खेळां संकुल तयार करप अशे जायते मुळावे प्रकल्प विकसीत करपाची भारताक संद मेळ्ळी अशें तांणी म्हणलें. अगालेगा जुंव्याचेर उदरगत प्रकल्पांक लागून राहणीमान सुलभ जातलें आनी जोडणी सुदारतली. भारत आनी मॉरिशसान ग्लोबल सावथाचे वांगडी म्हूण प्राधान्यक्रम सामायिक केला. भारत आनी मॉरिशस हिंद महासागराच्या प्रदेशांत स्थिरताय आनी सुरक्षा सुनिश्चित करपा खातीर वावुरतात अशें मोदी हांणी मुखार म्हणलें. ह्या वेळार उलयतना मॉरिशसाचे प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जगनाथ हांणी उदरगत प्रकल्पांचें अनावरण इतिहासीक आसा अशें म्हणलें. नवीन हवाई पट्टी आनी जेटी उबारून मॉरिशसाचें सपन पुराय जालें अशें तांणी म्हणलें. भारताच्या सहाया बगर हें शक्य जावंक शकचें नासलें. मॉरिशसाक मजत दिवपा खातीर आनी द्विपक्षीय संबंदांक नवो आयाम दिवपा खातीर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या भुमिकेची तांणी तोखणाय केली. केंद्र सरकारान गरिबांच्या सगळ्या घटकांच्या उदरगती खातीर व्हड प्रमाणांत येवजण्यो केल्यात, तरी तातूंतल्यो कांय येवजण्यो चडशा आदीम आदिवासी गटां मेरेन योग्य वितरण मार्ग नाशिल्ल्यान पावना अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज सांगलें. भलायकी, शिक्षण, नितळसाण आनी पिवपाच्या उदका खातीर जायत्यो केंद्रीय येवजण्यो तांकां पावना म्हूण आदीम आदिवासी लोकसंख्या खास करून ओडिशांतली अजुनूय संकटमय परिस्थितींत जगता अशें तिणें सांगलें. राष्ट्रपती आपल्या मूळ राज्य ओडिशाच्या 4 दिसांच्या भेटीच्या दुसऱ्या दिसा आयज सकाळीं केओन्झार जिल्ल्यांतल्या रायसुआन विमानतळार खाशेल्या विमानांतल्यान पावलीं आनी गोंसिका काडलीबाडी गांवांत रावपी जुआंग आदिवासी समुदायाच्या सदस्यांची तांणी भेट घेतली. केंद्राच्या सगळ्या येवजण्यांचो लाव घेवपा खातीर जुआंग आदिवासींक स्वताक शिक्षीत करपाचें आवाहन तांणी केलें. आदीम जमातींच्या विकासाक केंद्र सरकार भरपूर निधी दिता. सगळ्या आदीम आदिवासींची सामाजीक आनी अर्थीक उन्नती जाली जाल्यारूच देश समृद्ध जावंक शकता अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी म्हळें. वेंचणुकेंत तरणाट्यांचो सार्वत्रीक जागृतायेन सहभाग सुनिश्चित करपा खातीर देशभरांतल्या वेगवेगळ्या उच्च शिक्षण संस्थांनी एक व्यापक मतदार जागृताय मोहीम मेरा पहला वोट देश के लिए आयोजीत केला. तरणाटे मतदारांक मतदान करपाक प्रोत्साहन दिवप आनी राष्ट्राच्या हिता खातीर मतदान करपाचें म्हत्व सांगप हो ह्या उपक्रमाचो मुखेल हेत आसा. काल सुरू जाल्ली ही मोहीम मेरा पहला वोट देश के लिए फुडल्या म्हयन्याच्या 6 तारखेमेरेन चालू उरतली. आकाशवाणी कडेन उलयतना UGCचे अध्यक्ष जगदेश कुमार हांणी सांगलें की ही मतदार जागृताय मोहीम सुरू करपा खातीर UGCन सगळ्या उच्च शिक्षण संस्थांक पत्र धाडलां. तरणाट्यां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीर सगळ्या उच्च शिक्षण संस्थांनी वेबिनार आनी परिसंवाद घडोवन हाडपाची विनंती तांणी केल्या. उपराष्ट्रपती जगदीप धनकर फाल्यां IIT धारवाड हांगा मुखेल सुविधांचो बुन्यादी फातर घालतले. कर्नाटकांतल्या धारवाड जिल्ल्यांतल्या एका दिसाच्या भोंवडेर आशिल्ले उपराष्ट्रपती धनकर हे संस्थेच्या छप्पराचेर सौर पॅनल सुविधेची बुन्याद घालतले. तशेंच IIT धारवाडांतल्या मेन गेट कॉम्प्लेक्स, नॉलेज रिसोर्स एंड डेटा सेंटर आनी सेंट्रल लर्निंग थिएटराचें उक्तावण करतले. उपरांत उपराष्ट्रपती धनकर MM जोशी आय इन्स्टिट्यूट ICD ह्या एका नव्या सुपर स्पेशलिटी दोळ्यांच्या हॉस्पिटलाच्या उक्तावण सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरण FSSAI कडल्यान 150 रेल्वे स्टेशनांक ईट रायट स्टेशन प्रमाणपत्र मेळ्ळां. लाखांनी रेल्वे प्रवाशांक सुरक्षीत आनी पोशक आहाराचो पर्याय मेळपाची खात्री करपा खातीर भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरणान 150 रेल्वे स्टेशनांक आपले प्रतिश्ठीत ईट रायट स्टेशन प्रमाणपत्र प्रदान केलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.